हा हे रे आम्ही लायलेले रे म्हणजे आमकां गोंयकारांक काढूंक लायता रे कोण कंप्लेंट करता पण ए मातसो हेल्प कर मरे मातशें गाडयेन घालूंक जाय बघ मरे तेच आमकां काड म्हणटा म्हाका तेच कळना कोणाच घर तेका इजार हांव आतां पुलीस स्टेशनार वतात जाल्यार प्रॉब्लेम जातले ते सांगतात जावचें ना रे तशें न्हू म्हाका सर हांव सांगता हांव रिस्पेक्टान उलयला म्हाका आतां हांव हांगासर रावात सुद्दां जाल्यार बोवाळ जातलो पण तेक म्हाजें नांव सगळ्यांक खबर आहा कितें तें म्हणून सांगलां तुमी तशें म्हाका पयलीं म्हटलं फालतूरपणां करता हांव तसलें केन्ना पण म्हाजें नांव कितें आसा पळय पुलीस स्टेशनार सगळे लोक भरतले हतय करीत जाल्यार तशें न्हू भायले बसता पळय राव हांव काडटा हांगले तुमकां पण तुमी आमचे कडेन उलयत काडटा म्हटलें न्हू पण तांकां काडचें पडटलें कितें म्हणटा तशें न्हू तुका सांगलें पळय सायबा हांवूय शिकलोलोच भुरगो पण कशें तशें हांवें तुमकां काडटा म्हटलें तशें न्हू हांवें तुका कितें सांगलें हांव तेच न्हू काडटा गाडी धाडूं नाका म्हणून तूं हांवें तुका काडटा सांगलें न्हू हांवें काडटा म्हटलें तुमी फालतूर काड 2 वरां जालीं फाटसून फोटो काढून जर काढलो न्हू 2 वरां खंयच्या सर पळय हांव फटिंगपणां उलोवपी न्हू आमी घेवन फुड्यान रावला पळय घेवन वयता तूं रावला गजाली सांगता सगळे काडले एक ना हांगा व्हरता तुज्या खातीर आमी फोडा पडटा हांव पळय घेवन गेलो पळय हांव एक रायटिंगान दिता मागीर बाकीच्यांक वचूं नाका म्हणून दिता हांव ए थँक्यू हांव तूं खंय आसता रे आतां आयज करता कितें तें आतां जातलें न्हू आतां कितें तें जातलें लोकांक कळोंक जायना रे आमकां म्हणटा न्ही अरे कोण कंप्लेंट करपी कोण आतां हे कंप्लेंट करपी सायबा कोण आतां आमकांच गोंय करा हांव तशें म्हणिना हांवें काडल्या सगळे आनी 2 वरां आतां तेणी म्हटलें तुमी येयले तुमी आतां गाडयेन 2 वरां आसले तुमीच सांगा आम्ही 100 आमकां फोन केला आता तेणी म्हटलं कितें हांव 2 वरां काडूंक ना तुमी म्हाका सांग 5 मिनटां तुमकां एका उतरान काडलो फोटो काडलो न्हू आमी घेता म्हणटा हांवें तुका कितें म्हटलें हांवें काडटा सांगलें हांवें काडलें खंयची गाडयेन घातलां हांवें हे सगळें हांव वयता तेच न्हू बारीक लोकांक म्हणटा न्ही हे आतां आतां तुमी पळयात तुमी सद्या कितें जालें तितून एक गजाल जाली की म्हाका हे सगळे आंबे काडचे पडले आंबे दवरलेले ते सगळे काडचे पडले ती एक गजाल जाली की आंबे खंय हांगासर लावं नाका आनी हेज्या पयलीं इतले लोक भायले गोंयान येवन आंबे विकता हांगा तेंचेर कांय एक्शन जायना आनी आमचे आदले मनीस जेन्ना कितें करता तेन्ना ह्यो गजाली की पुलीस येतात पुलीस जागेर येतात न्हिदलेले काय कोण तांकां कंप्लेंट करतात आमी नको आतां म्हाका खंय ते हितून भितून उडयतले म्हणून सांगता ते काडिना जाल्या हे कायदे बरे आसा चड गोंयकारां खातीर आसा पर्वरी पुलीस स्टेशना वयल्यान गाडी येयली तांकां कंप्लेंट येयली खंय सो नमस्कार हांव सचिन मयेकर आयज खंय तरी एक व्हडलो धक्को आमकां गोंयकारांक जो मेळटा तेजेर परत एकदां उठपाचो दीस आसा कारण आयज हांव पर्वरी गोंयचे मानकुराद आंबे घेवन थंय बसलेलो ऑर्गेनीक आंबे जेका खत बीत घालूंक ना आनी ऑर्गेनीक आंबे ज्या रेटीन मेळटा तितूंतल्यान खुबशे गिरायक बरे येवंक लागले कॉल येवंक लागले पण जेन्ना थंय कदंबा डेपो कडेन पर्वरी हांव बसलो तेन्ना रोखडेच पुलीस येयले आनी म्हाका कार्ड म्हणपाक लागले कार्ड म्हटल्या उपरांत हांवें तांकां म्हटलें हांगा बाकीचे बसता हांव काडटा म्हटलें ह्याच हितून सांगलें हांव काडटा पूण बाकीचे बसता तांकां मागीर काडा म्हूण तेन्ना ते सामके दुसऱ्या वाटेंतल्यान की हांवें कसलो क्रायम केला आनी हांव थंय पळोवन येयला तसो त्या पद्दतीन उलोवपाची स्टायल आसली आनी आयज हांव
एक विचारता, जेन्ना रोड सायडीक गोंयान भाजी जावं फळां जी ग्रो जाता ती विकपाक शकना आमी रोड सायड, कायदो आसा असो? आनी त्याच जाग्याचेर ज्या जाग्याचेर हांव आसलेलो त्याच जाग्याचेर फाटलीं 7 ते 8 वर्सां हांव डेली भायल्यान, जे गोंयकार न्हू, भायल्यान कोण तरी भायलीं फळां जी गोंयान जायना ती भायलीं फळां हाडून थंय विकता. तेन्ना तेंचो ह्या पुलिसांकूय प्रॉब्लेम नासलो. तुमी सांगले की 100राचेर खंय तुमकां कॉल येयलो म्हणून तुमी येयले, सायबान धाडला म्हटलें. जेन्ना सायबान तुमकां धाडलें हेज्या पयलीं कोण धाडिनासले? काय हेज्या फाटल्यान षडयंत्र आनीक कितें व्हडलो आसा? की बारीक सामान्य मनीस हांव पयलीं हेज्या पयलीं फॅब्रिकेशन बिजनस करतालो हांव, सामको आमी हार्ड वर्कींग, आमी सामकें आमचे हितूंतल्यान एफर्ट्स घालून धंदो उबो करताले. त्या टायमार अश्योच तरेच्यो हॅरासमेंट, अशेंच हे सरकारी यंत्रणा वेवस्थापना थंयच्यान आमकां येवंक लागलेलें आनी आमकां शाणयले. बेश्टेच शाणयले म्हणिना, अक्षरशा सोंपयले. हितून हांव एकलो न्हू. आनी आयज जेन्ना बसलोलो, आमी कितें व्हडलें कितें हें करूंक येवंक नासलें, तें आमी सोंपोवपा खातीर येयल्लेले. पण आमचेर गोंयकारांचेर एक्शन जाता. गोंयचे बिजनस जे स्टार्टअप आसा पळय ते फेल्युअर जावपाक हेच कारण की गोंयचे वेवस्थापन गोंयकारांच्या विरोधान काम करतात. कोण भायल्यान कोण येयनात. ह्या जाग्याचेर दिल्लीवाले आनीक कोण हे डेरिंग कित्याक करतात? जे तुमी गोंयकार जे आसात, हे गोंयचे वेवस्थापन आसा, गोंयचे राजकारणी आसा, हे भितून वचोन आमकां बारीक लोकांक DDT पावडर जावं आनीक खंयची कॅमिकलां आनीक कितें घालून मारलेल्या भशेन गोंयचे बिजनसीस आनीक कितें काबार करून उडयल्लेले आसात. आमी ओगी रावतात, प्रत्येक जाण ओगी रावतात. हो एकल्याचो प्रश्न ना, हो बदल हाडपाचो प्रश्न आसा. बदल इन द सेन्स राजकारणान म्हणिना, जे स्वार्थ घेवन लोकांक काबार करतात, हे खंयच्या हेका लागून हांव नको, खंय तरी फाटल्यांतल्यान फुडल्यांतल्यान टेबला पोंदच्यान कितें वेव्हार जाता आमी नको, हे कित्याक लागून जाता अशें, हे बंद जावपाक जाय. हांव उठलोलो आसा. हांव गोंयकारांक सांगता की तुमी इतलीं वर्सां सगळ्या लोकांच्या फाटल्यान रावन एक्सपेक्टेशन्स दवरले, राजकीय पक्षां कडल्यान दवरले, संघटनें कडल्यान दवरले. तुमी 5-5, 10-10 वर्सां, 20-20 वर्सां, कोणी तरी 30-30, 40-40 वर्सां राजकीय पक्षांक दिले. हांव तुमकां एक उतार दिता, आयज तुमकां उलो मारता, म्हाज्या खातीर न्हू, म्हाका कितें सपोर्ट तुमचो जाय असो न्हू. आयज म्हाका जर तुमी सपोर्ट करता, हे गोंयचे जे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज आसा, जे बिजनस फेल्युअर जातात, तेंकां उबो रावपाक तुमी म्हाका एकदां सपोर्ट दिया. आनी तुमी जर सपोर्ट थंयच्यान जर दिता, विथइन 6 months जे तुमकां व्हडली व्हडली कोणी बरोवन दिल्लेली आहा, भाशणां दिल्लेली आहा, ते तुमकां करून दाखयता आनी प्रूव करता खंयची सिस्टम आसा, जावं कोण आसा, खंयची बरी व्हडली न्यूज चॅनल आसा, ती न्यूज खंयचे करतना तुमी पळयल्या. त्या चॅनलांचेर जर म्हाका कोणूय आपयात आनी ह्या विशयाचेर जे स्टार्टअप फेल आहा पळय तेजेर उलोवपाक म्हाका इंटरव्यू बसात, तुमकां हांव प्रूव करून दिता. कारण जें कितें घडलां तें हें करतले जाल्यार मिडियान हेजेर फोकस घालपाची गरज आसा आनी जेन्युअन विशयाचेर हें करून गोंयाक वाचोवपाचें काम जर आसा जाल्यार आयज तुमी मिडियान करूंक जाय. सो हांव आशा बाळगता की तुमी हेका सपोर्ट करतले की हांव भायर सरलेलो आसा. आनी हितून म्हाका हेंय खबर आसा, जेन्ना 2016तल्यान आमी जेन्ना हें केल्लेलें तेन्ना प्रत्येक पावलाचेर आमी हें फेस केल्लेलें, प्रॉब्लमांक फेस करून अशे त्रासान पडलेले आनी गोंयचे बिजनसीस अक्षरशा काबार जाले. सर्वीस प्रोवायडींग इंडस्ट्री अक्षरशा काबार जाली. सामान्य मनीस, बारीक घराण्यांतलो मनीस हितून आमच्या बिजनसान सक्सेसफूल इजिली जावंक शकना. तेजें कारण एकूच की जी सिस्टम आसा तेका खंय तरी पांयां पडचें पडटा, नटमस्तक जावचें पडटा. आनी आमच्या सारको मनीस जेन्ना उलयतलो आनी बाकी गजाली सरळ जेन्ना करूंक वयतलो तेन्ना ह्यो गजाली शक्य कश्योच जावच्यो ना. गोंयकारां खातीर, गोंयचे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, बारीक धंद्यां खातीर गोंयकारां खातीर उबे रावपाची गरज आसा. हांव तुमचे कडल्यान एक हें करता की आयच्या हितूंतल्यान की तुमी एक असो चान्स दिया, एक तुमी फॉलो करा फुडल्या टायमान आनी तुमी जे सत्य आसा त्या वाटेन रावात. तुमकां प्रूव करून दिता की हे 6 म्हयन्या भितून जे कितें कायदे पलट करून हे जे आमकां जे सतयतात न्हू तेजेर उबो रावन त्या हितूंतल्यान एक न्याय जो लोकांक कसो मेळटलो तेका रस्तो आसा त्या रस्त्यांतल्यान करून घेवया. नाजाल्यार हे आमकां येता त्या टायमान सोंपयतले. थँक्यू.